भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. जेसू क्रिस्ततय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आयच्या आयताराच्या सकाळी परत आमी ह्या मागण्या जमतीक सांगाता मेळ्ळ्या. देवाची दराळ बेसांव आनी आशिर्वादां तुमचेर तो सदांच वतूं दी आनी तुमकां समेस्तांक संतोष भरीत करूं दी. आयचो दीस तुमकां तो शाबितायेन राखून व्हरूं दी आनी तशेंच तुमकां व्हरतो संतोष मेळाचो तो सर्वीस बोर देव करूं दी म्हणून आयच्या दिसा आमचे समेस्तांचे एंटायर टिमाचे मागणें जावन आसा. मोगाचें न्हू, आयतारा आमकां 3 हें आसात, रिडींग आसात. आयचें पयलें वाचप इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांतलें काडलां. इसाया प्रवादीचो 3 बूक आसात आनी हो 3रो इसाया प्रवादी जावन आसा. तो बाबिलोनांत आशिल्ल्या सगळ्या निर्वासी जाल्ल्या लोकांक बरी खबर सांगता. वय तुमकां सुटका मेळ्ळ्या, त्या देखून तुमी फाटीं जेरुसलेमाक वचत जाय आनी थंय वचून परत मंदीर नव्यान बांदा. कित्याक तो तें सांगता? कित्याक म्हळ्यार तांकां सुटका मेळ्ळ्या उपरांत तांतले थोडे जुदेव बाबिलोनांतूच रावंक आशिल्ले. तांकां वचोंक मोन जावना. कित्याक म्हळ्यार सुमार 60 वर्सां थंयसर ते जिवन आसात. ह्या वेळार तांणी सकट तांची बांदिल्लीं घरां जावं दी, तांची इश्टगास जावं दी, ती सोडून परत ती फाटीं वचोंक आशेनात. वय मोगाचें न्हू, जाल्यार इसाया प्रवादी तांकां सांगता, ना, तुमी फाटीं वचा जाय. देवाचें मंदीर दुरुस्त करीत जाय आनी सगळ्या लोकांक देव एक दीस ताच्या पवित्र दोंगरार आपयतलो आनी सगळो लोक ताच्या पवित्र दोंगरार ताचें आराधन, ताची स्तुती करतलो म्हणलो तो संदेश आयच्या पयल्या वचपांत आमकां कळीत केला. वय मोगाचें न्हू, देवान मनशाक, हर एकल्या मनशाक, हर एका जाती कातीच्या मनशाक, हर एका राष्ट्रांच्या मनशाक ताका होगळसूंक, ताचें आराधन करूंक, तसो पाटलाव करूंक आपोवणें दिला. हेंच आयच्या 3 वचपांनी आमकां पळोवंक मेळटा. आयचें दुसरें वचप सांत पावलान बरयल्लें जावन आसा. तो म्हणटा, जुदेवां मदें जेजू जुदेव जावन आयिल्लो आनी ताका व्हरतें दूख भोगता. कित्याक म्हळ्यार ह्याच जुदेवांनी तांचे मदें आयिल्ल्या देवाक इन्कार केलें, ताका तांचे धांवन भायर घालो आनी त्या वरवीं तो म्हणटा, हांवें अनबावडत्या मदें बसून देवाचो सुसमाचार, ताचो शुभ संदेश सगळ्या लोकांक हांवें कळीत केलो. अनबावडत्यांक समेत तो बावार्थसो
विशय हांवें कळीत केलो. वय मोगाचेनो, जो देव जावन नासल्ल्यांनी जेजूक इन्कार केल्ल्या वेळार सांपावलो तसो भावार्थ अनुभवार्थ्या मदें वांटून घेता आनी सोमेस्तांक क्रिस्तांत एकवट करता. आज जर आमी क्रिस्तांव हो भावार्थ आमकां सांपावलोन तोस दिल्लो म्हणयेत. खंडीत ताणें अनुभवार्थ्या मदें जेजूचो सुसंदेश प्रसार करन आज आमी एका तेंपार आमी अनुभवार्थी जावन आसल्ल्या पूण आमकां देवा थंय फाटीं परतेला. वय सगळ्यांक देव त्या सडवणेक आपोवणें दिता. मोगाचेरो, आयच्या वांजेलांत आमी पळया, सगळ्या वांजेलांनी, चारय वांजेलांनी खाली 2 गडितां मात्र आमकां पळोवंक मेळटात. जेजू 2 अजापां अनभवार्थ्यां खातीर करता. एक अजाप जावन आसा, जेजू शतपतीच्या नौकराक, कामाच्या मनशाक बरें करता. ते एक गडीत आनी आयच्या वांजेलान दिल्लें हें दुसरें गडीत जावन आसा. सेरो फोनिशियन म्हळ्यार कॅनानाईट, खाना शहराची ती स्त्री, अनभवार्थी स्त्री जेजू कडेन येवन तिच्या भुरग्याक बरें करूंक ती मागता. वय मोगाचेनो, पळया कितें सकड जाता. वय ती जावन आसली खरी अनभवार्थी. ती जुदेव न्ही आसली, ती समार्याकार न्ही. एका निजा देवाची वळख तिका नातल्ली आनी जुदेवामध्ये आनी कॅनानाइट्स, कानानी शहरामध्ये सदांच झगडे जावन आसतले आनी काना शहरांत आसलेल्या लोकांक जुदेव तिरस्कार करतले, तांकां बहिष्कार करतले, तांकां फेट्या परी ते तांकां पळयतले, सुण्या परी ते तांकां आपयतले. कित्याक ते अशुद्ध म्हणून जुदेव सांगतले. वय मोगाचेनो, असले स्त्रियेची धैर्य पळया. ती येता जेजू कडेन, एका जुदेवा कडेन मागोंक तिच्या धुवेक बरें करचे खातीर. एका जुदेवा कडेन ती येता आनी जोरान ती बोम मारता. वय बायबलान आमकां पळोवंक मेळटा, जेजू 3 फावटी तिका इन्कार करता. मोगाचेनो, पयले फावटी ती स्वयं बोम मारता, जेजूक आयकलें तें जाल्यार जेजून तिच्या बोबेक कान दिले नात. आयकनातल्या परी कर्ण जेजू मुखार वचून आसलो. तो वळशीच येवन जेजूक सांगतात, तिका धाड, ती बोम मारता, तिका कितें जाय आसा तें कर म्हणून शीच समेत विचारल्या वेळार जेजू इन्कार करता. मोगाचें ताचे उपरांत परत ती स्त्री जेजूच्या पांयांक सड पडोवन ती म्हणटा, सोम्या म्हजी काकूळट कर, म्हज्या धुवेक तूं बरें कर. तवळ जेजू परत इन्कार करन एक कठीण उतर म्हणयेत तो सांगता. तो तिका पेट्या परी, ह्या सुण्या परी ताका जेजू तिका जवाब दिवन म्हणटा, घरच्या भुरग्यांचो वुंडो काडन सुण्यांक दिवचो समान न्ही. वय मोगाचेनो, जर तूं आनी हांव थंयसर आसलीं जाल्यार मागोंक गेल्ल्या वेळार कोणी आमकां सुणे म्हणून भायर करीत जाल्यार आमी थंय रावते आसले गी. खंडीत जावं थंय आमी धांवते आसले न्ही गी. पूण त्या स्त्रियेचो भावार्थ कितलो व्हडलो म्हूण पळया. थंयसर एक वर्ड मिनींग हें आसा तें पळया आमी. द वर्ड सुणे म्हळ्यार कुऑन. कुऑन म्हळ्यार वाटेर आनी बिदीर आसची ती सुण्याय जावन आसात. पूण जेजून तो वर्ड यूज करना थंय. ताच्या बदलेक जेजू यूज करता कुनारियो इस म्हळ्यार पेट्स डॉग, म्हळ्यार पेट्स डॉग म्हणून अर्थ जाता. घरा भितर आमी सुण्यांक पोसताव न्ही गी, त्या सुण्या परी म्हणलो अर्थ जावन आसा. मोगाचेनो, ती तवळ तिचो भावार्थ आणखी सडयता आनी म्हणटा, सोम्या तुवें म्हाका सुणे बायल्या सुण्या परी म्हणूं नाय,
ताच्या बदलेक घरच्या भितर असलेल्या सुण्यांक सरी समान केल्या रे. सोम्याच्या मेजात दावन पडुल्ले बुंडे तेच सुणी खातात नाही. घरा भितर असली सुणी केदाळे मेजा वयले पडुल्ले बुंड्याचे कुडके खातात नाही. वय मोगाचे वर्तो तिचो भावार्थ पळोवन जेजू तिका म्हणटा, वर्तो तुजो भावार्थ दुवे, वस तुवें कितें मागलां तुका तें जावं दी. वय मोगाचे आमच्या जिवनांत मस्त अडखळी येतात. आमी देवा कडेन तवळ तवळ मागता आनी बेगीन आमी निराश जाता. आमी इतलें मागलें जाल्यारय आमकां मेळना नेंगी म्हणल्या दुबावांत आमी मागणें सोडटा. तिका 4 फावटी नेगार केल्ल्या उपरांत 4थ्या फावटी जेजून तिचे भावार्थ पळोवन तिका जाय तशें दिलें. थोडे फावटी आमच्या जिवनांत अशेंच घडटा मोगाचें. वेट करी जाय, आमी वेट करी जाय. केदाळा आमी वेट करन देवा कडेन मागता. वय देवा तुजी खुशी खंयच्या दिसा पूर्ण जाता त्या दीस म्हाका तूं भरपूर संतोष दितलो म्हणल्या पातयेन आमी मागता जाल्यार खंडीत जावन आमकां मेळटलें. वय मोगाचें देवाची सडवण हर एकल्या मनशाक दिल्या आनी विशेष तरान बावतिस्म मेळिल्ल्या म्हाका आनी तुका ही सडवण मेळ्ळ्या. देखून हांवें ही सडवण समजास, देवाचो मोग करीस. वय देवा कडेन सदांच मागल्या वेळार म्हाका मेळनातल्यार हांवें तें मागणें मुखारसून वरयस. आनी त्याच भावार्थान जर हांव आनी तूं जियोन जाल्यार जीवन उद्धार जातलें आनी आमी संतोषान भरतले. आमेन. आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुझो मोग जाय म्हाका, सण आनी सण जेजू तूं जाय म्हाका, सण आनी सण तुझो मोग जाय म्हाका, सण आनी सण जेजू तूं जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, जेजू, अर्गा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका. सण आनी सण तुजी दया जाय म्हाका, सण आनी सण तुझी काकूळ जाय म्हाका, सण आनी सण तुझी दया जाय म्हाका, सण आनी सण तुझी काकूळ जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, महिमा जेजू, महिमा तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, महिमा जेजू, महिमा तुका. सण आनी सण पवित्र आत्मा जाय म्हाका, सण आनी सण तुजी कृपा जाय म्हाका, सण आनी सण पवित्र आत्मा जाय म्हाका, सण आनी सण तुजी कृपा जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका, वंदन जेजू, वंदन तुका, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, वंदन जेजू,
म्हाका चड आनी चड मोगसाणें जाय म्हाका चड आनी चड समाधान जाय म्हाका चड आनी चड मोगसाणें जाय म्हाका अर्गा जेसू अर्गा तुका होगळाक जेसू होगळाक तुका अर्गा जेसू अर्गा तुका होगळाक जेसू होगळाक तुका चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेसू तूं जाय म्हाका प्रेज द लॉर्ड। एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता ती अशें म्हणटा की भायले गांवांत एका बऱ्या कंपनीन म्हाका काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें। ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें। आनी आतां देवाचे कृपेन म्हजे इंटरव्यू बरे भशेन जावन म्हाका एक बरें सांबाळाचें काम देवान फाव केलां। आनी तशेंच ह्या कंपनीन हांवें 15 डिसेंबराक जॉयन केलां म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजांत लावन अर्गां दितां। अर्गां तुका सोम्या जेजू। आयजाया चॅप्टर 45 verses 2 and 3 हांव तुजें मुखलेन वेतलो आनी पर्वत समर्थल करतलो। हांव काश्यांच्या दारांची पूड करतलो आनी लोकडांचे आडंबे मोन उडयतलो। प्रेज द लॉर्ड। लिना म्हणली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता ती अशें म्हणटा की आमी फाटल्या 2 वर्सां हांव नवें घर बांदूंक ट्राय करताली। आमकां घर बांदूंक जायत्यो अडकळ्यो येताल्यो। तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें। ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी सगळीं कंटिन्युअसली वाचतालीं आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन आमी भावार्थान मागतालीं। आनी देवाचे व्हड महिमेन आमच्या घराचें काम कसलेच प्रॉब्लेम येयनासतना बरे भशेन जालें। आनी आतां देवाचे कृपेन आमी आमच्या नव्या घरान रावतात म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत लावन वाकाणटां। अर्गां तुका सोम्या जेजू। साम चॅप्टर 86 verse 10 कित्याक एकलोच वर्तो विस्मिता तूं करताय, तूं एकलोच देव। आतां आमी कीर्तन 20 आणि 3 उसारया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टमनी आयकुया। Psalm 23 सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना। पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता। शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता। म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता। आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता। काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना। कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय। तुजो दांडो आनी तुजे पेट म्हाका धैर्य दिता। म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय। म्हजे माथेर तेलान मागताय। म्हजे पात्र भरून ओतता। सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगात दितली। सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो। प्रेज द लॉर्ड। एकली भयण आपले दुवेची टेस्टिमनी दिवंक आशेता ती अशें म्हणटा की म्हजे दुवेचे सगळ्या आंगान रॅशेस जाल्ले आनी ते खूब चड जालोले। वखदां घेवचे उपरांतूय ते गूण जायनातले। तेन्ना डॉक्टरान 3 दिसाक लागून वखद चेंज करून दिलें आनी हांवें मागलें की जेजू जर तूं म्हज्या दुवेक ह्या 3 दिसां भितर गूण करतलो तर हांव टेस्टिमनी दिता म्हूण। आनी देवाचे व्हड महिमेन 3 दिसां भितरूच म्हजे दुवेचे सगळे रॅशेस गूण जावन आतां ते बऱ्या भलायकीन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत लावन अर्गां दितां। अर्गां तुका सोम्या जेजू। साम चॅप्टर 56 verse 10 देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता। सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता। प्रेज द लॉर्ड। सीसी तावन एकली भयण आपले दुवेची टेस्टिमनी दिवंक आशेता ती अशें म्हणटा की म्हजे दुवेक एक बरें काम मेळोंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें
ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 ऑन 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें आनी देवाचे व्हड कृपेन 3 दिसांनी म्हज्या धुवेक एक बरें काम फाव जालां आनी तशेंच म्हज्या जेजून हांवें मागिल्लें सगळें म्हाका फाव केल्या पासत हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन सोंपना, ताच्या काकुतीक केदींच अंत ना. प्रार्थुया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान ह्या संवसारी येवन ताची चडवण समेस्त मनशा कुळाक दिली. आज ती चडवण संवसाराच्या पोंता पोंतांनी विस्तारल्या. मोगाळा बापा, अक्रेकच्या दिसा पर्यंत विश्वासान रावून तुजी भक्ती कर्ण संतोषान आमकां समेस्तांक तुवें एकठांयतलोय. पवित्र सभेंत आमी एकवटून आसाव, तशेंच वर्ती पवित्र सभा जावन आमी समेस्त जिवंत मेल्ली हर एकली एक दीस जिवंत उठोवन तुका होगळसिताव म्हणलो बरोबसो आमकां समेस्तांक आसा. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा तुजे कडेन आमी परतून मागता, आमच्या पिडेस्तां बसोत. मरणाच्या हांतुळणार आशिल्ल्या आमच्या भाव भयण्या बसोत. कॅन्सर म्हणल्यार मारेकार पिडेंत वळवळच्या म्हज्या भावा भयण्या बसोत. विविध तराच्या कुडीच्या अस्कतकायेक पडुल्ल्या म्हज्या भाव भयण्यांक तुजे मुखार हांव उबार धरता. मोगाळ्या बापा, तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून आयच्या दिसा आमकां समेस्तांक संपूर्ण कर. तुज्या मोगान आमकां एकवटाय आनी भलायकी नेतुल्यांक समेस्तांक बरी भलायकी पाटीन दी. आमच्या भुरग्यांक जाणवाय आनी बुदवंतकाय दी. तशेंच आमच्या युवा जणांक बरी वाट धरूंक तांकां तो वाट दाखय. तशेंच जेजू सवेंची येवन एक बरी जिणी जियोन आमी समेस्तां तुजे थंय एक दीस एकवटोवंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. ऑगस्टाच्या 21, 22, 23 3 दीस जीवन ज्योती आश्रम बोरारी दिल्ली हांगासर डायसीस कोंकणी कन्वेन्शन आसतले. सकाळी 9 वरांतावन सांजेर 5 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी एंटायर टीम तशेंच याजक आनी बिस्प हजर आसतले. दिल्लींत आशिल्ल्या जण एकल्या भाव भयण्याक एक वोट्टायचे आपणे जावन आसा. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच ऑगस्टाच्या 28 तारखेतावन ऑगस्टाच्या 30 तारखे पर्यंत विशेष विनालयाचे रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. कोणायकी ह्या रितीन भाग घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर 9269482264 ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करा आनी ह्या 3 दीस सोम्याची दैवीक बेसावां आमी जोड घेवया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे फाल्यां सोमाराच्या दिसा दनपारां 2:45 तावन 4 वरांच्या आराधनेच्या उपरांत 4 तावन 5 वरां म्हणसर जेरिको मागणे आमी करतले. आमी समेस्त ह्या मागण्यांत आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. फ्रॅन्स्टन डिसोजा म्हणलो भाव आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा की म्हज्या BPTचे फायनल इयरान हांव बरे भशेन शिकोन बऱ्या मार्क्सांनी पास जावंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालो आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 ऑन 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालो. आनी आतां देवाचे व्हड कृपेन हांव BPT फायनल इयराच्या एग्जामान फर्स्ट क्लासान पास जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समर्थल करतलो. हांव काशांच्या दारांची पूड करतलो आनी लोकडांचे आडंबे म्हूण उडयतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपले दुवेची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजे दुवेच्या अड्ड्यान जायते दुखतालें
आनी तेगेली दूख उणें जावंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें. आनी आतां देवाचे कृपेन तेजे ओड्ड्याची दूख उणें जावन ते बऱ्या भलायकेन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत धांवन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. Psalm chapter 59 verse 9. म्हज्या घटायेन तुजेर म्हजी तीश लायता, कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती सुमार म्हयन्यातावन एक बरें घर सोदून आसली. कितलें सोदल्यारी तांकां मेळोनातलें. तांणी डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर निर्गमन अध्याय 6:8, कीर्तन 20:4:1, कीर्तन 2:8 हें देवाचें उतर ती खळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधना वेळार तांच्या ह्या प्रत्येक तेसवा खातीर ती मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी देवान तांकां एक बरें घर फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दितात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. तिका प्रेग्नन्सी कॉम्प्लिकेशन्स आसले. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर लूक अध्याय 1:30-7, कीर्तन 113:9, कीर्तन 120:7:3 हें देवाचें उतर ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडोवन ह्या तिच्या तेसवा खातीर ती मागोन आसली. आनी फकत थोड्याच दिसांनी तिका कळोन आयलें ती प्रेग्नंट म्हणून. आनी तशेंच तिची डिलिव्हरी बऱ्यान जाल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.